हॅलो, कशी आसात? हांव आतां ह्या टायमार जिम्माक वचूंक म्हणून भायर सरलां. बायलें वत पळयतना इल्लोसो मांडून जालो तशें हांव हांगा रावून चिंतेतां आतां वचचें की नाका की म्हणून. पयलीं सांजेर येतालो बट टायमींग इल्लो चेंज केला. म्हाका सांजेर इल्लीशीं कामां आसात देखून. आतां गेल्यार जिम्मान रश बी आसना, बेगी आमचें वर्कआवट करून फाटीं येवयात. तो विशय घालें म्हळ्यार इल्लीशी लायट तकली बी दुखता तसा. सो जस्ट थिंकींग वचचें की नाका की म्हणून. बट आतां हांवें टायम वेस्ट केल्यार हांव वचनासतना बसतां. देखून हांवें कॅमेरा काडलो आनी हांव तुमचे लागीं उलयता तसां. आतां अकावंटेबिलिटी म्हणलें आयलें. ओके, आतां तुमकां सांगून जालें न्ही, आतां म्हाका वचचेंच. 11:15 जालीं. 12:15 12:30 भितर फाटीं येवयात. ओके, आमी वचून येवया. सुर्याचें ब्रायटनेस मस्त चड आसा हांगा. मस्त म्हळ्यार मस्त. पळयतात न्ही तुमी. ही आमची गाडी, हो तें आमचें जिम. ओके, आतां वर्कआवट सुरू करुया. हांव तुमचे लागीं मागीर उलयतां. वर्कआउट जालें. दनपार आयल्यार येन ते एक एडवांटेज. चड रश आसना, कोणी आसना, ऑलमोस्ट खाली आसता.
आपका वीडियो बना रहा है ना, सब ठीक है ना? आमची बिल्डिंग ओ तें आसा गांवांत जाल्यार आमी आमच्या गाडयेक आनी खाल सगळं करता न्ही सावळेंत दवरूंक आनी पावस आयल्यार पावसाचें उदक पडूं नजो म्हणून हांगा जाल्यार सगळो दीस गाडयो वतान तापतात सगळो दीस पळय. हांगा खंयची सावळी ना कांय ना. एक पुडीचे वर्कआउट जाले म्हज्या आईचे आनी सांजेर ऑफिसांतून जेश्मा आयिल्ल्या वेळा ते सांजेर वता जिमाक त्या वेळा ताचे उठूक हांवें चिल्लें वॉकिंग करूंक. येस आतां घरा पावून एक जेवण जेवन ताच्या उपरांत म्हाका काम आसा आनी हांव तुमकां मेळटा म्हज्या मुखल्या व्हिडिओंत. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग. बी फिट.